सुदीन ढवळीकर आणि विजय सरदेसाई पावले गोंयांत। सभापती प्रमोद सावंत अजूनही दिल्लीत। केंद्रीय फुडारी लागले सोदपाक पर्रीकारानंतरचो मुख्यमंत्री। गोंयभर मनयलो दसरो बिरेस्तारा, कांय जाण मनयतले शुक्रारा। कदंब महामंडळान मनयलो आपलो 38वो वर्धापन दीस। कळंगूट पुलिशेन साल्वार केल्या 3 सान चलयांक। रातीन भोंवताली कळंगुटे दर्यादेगेर, धाडले तांकां अपना घरात। FC गोवान उजवाडायलो आपलो मास्कॉट। 2 वर्सां उपरांत गोर्दिनो नाचतलो परत ग्राउंडाचेर। आता पळोवया खबरो विस्तारान। दिल्लीतलो निर्णय अजून तरी तोच। मनोहर पर्रीकारा उपरांत मुख्यमंत्री कोण हाचेर अजूनय निर्णय ना। पर्रीकारच निमणे मेरेन मुख्यमंत्री उरतलो अशें मोगोचो मंत्री सुदीन ढवळीकर म्हणटा। मात नवो मुख्यमंत्री सोदपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या हे गोवा फॉरवर्डाचो मंत्री विजय सरदेसाई मान्य करता, मात निर्णय अजून जाल्लो ना। दिल्ली भाजपाचो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह मेळून बिरेस्तारा सांजे युती सरकारांतल्या घटक पक्षांचे फुडारी सुदीन ढवळीकर आणि विजय सरदेसाई गोंयांत परत आयले। ते वेगवेगळ्या विमानांनी आयले, मात दोगांयनी एक गजाल एका सुरान सांगली। लोकसभा वेंचणूक जिखपाक जाय जाल्यार घटक पक्षांचो रेस्पेत भाजपान सांबाळचो। The aspirations of the people of Goa vis-a-vis the current political situation. This is what I have expressed to the Honorable BJP National President. He has shown his willingness to ensure that the stability of the government. He has actually expressed his intention to ensure the stability of the present government. And that this relation that we had cobbled before first with Mr. Manal should continue with coalition partners getting the right. पहिले म्हणजे आमचा जो चीफ मिनिस्टर आसा ताका कंटिन्युएशन आसा आणि ही विल रूल 3 वीक्स आहे। त्यानंतर जे पोर्टफोलियोज आसा ते डिस्ट्रिब्युशन तो करतलो। आणि तिसरो एक ताका रिक्वेस्ट केला गिव क्रेडिट टू एलायन्स पार्टनर सो दॅट इट विल बी गुड फॉर MP इलेक्शन। इफ दे केअर एलायन्स पार्टनर्स then definitely we will get a good margin of votes in MP election. That is what I told them. And to care the and give them correct position. सभापती प्रमोद सावंत मात अजून दिल्लीच आसा। तो घडये शुक्रारा परत येतलो। मेळिल्ले माहिती प्रमाण डॉक्टर सावंत बिरेस्तारा पक्षाचो राष्ट्रीय संघटक सचिव रामलालाक मेळ्ळो। सध्या मुख्यमंत्री पदा खातीर आयुष मंत्री श्रीपाद नाईक आनी गोंयचो अध्यक्ष विनय तेंडुलकरा वांगडा डॉक्टर सावंताच्या नावाची चर्चा चल्ल्या। ढवळीकर म्हणटा ह्या नावाचेर आपणा कडेन कांयच चर्चा जाल्ली ना, पूण विजय मात मान्य करता। नावाचेर चर्चा सुरू जाल्या, हे पळयात। सर 3 नांवां फुडें येतात ती सीएमा खातीर ते कितें खरी कितें 3 नांवां फुडें येतात ती म्हजे कडेन डिस्कस जावना, तांचे भितर कोणा भितर डिस्कस जाल्यार न्ही म्हाका खबर ना। BJP national leadership, their president is looking at the leadership issue in Goa seriously. And ताजे खातीर एक डिस्कशन आमचे जालें। They are looking at who will succeed Manohar Parrikar. And there is serious discussion on this subject. Let's see, because there is no decision as yet. Only some names have been discussed. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले। सबंद गोंयभर हिंदू भावा भयणांनी ब्रेस्तारा दसरो मोठ्या उमेदीन मनयलो, मात कांय जाण दसरो शुक्रारा मनयतले। दसऱ्या दिसा भांगर, गाडयो आनी हेर नवीन वस्तू घेवपाची पद्दत आसा। ह्या दिसा कांय वाठारांत आपट्याची पानां भांगर म्हणून लुटपाची परंपरा आसा। कांय वाठारांत ह्या दिसा शस्त्रांची पुजा करतात। सुरवेक शेतकार दसऱ्या दिसा शेतांतले पयले पीक घरांत हाडून ताचे तोरण करून दारार बांदताले। काणकोण सारक्या बऱ्याचशा वाठारांनी दसऱ्याक तरंगा नाचयत गांवभर भोंवतात। गोवा 365 ब्युरो। कदंब महामंडळान ब्रेस्तारा दसऱ्या दिसा आपलो 38वो वर्धापन दीस मनयलो। ते निमतान 1980 वर्सा पणजे साकून 10-70 पहिली कदंब बस दसऱ्या दिसा सुरू जाल्ली। पारंपरीक पद्धतीन कार्यावळीक सुरवात जाली। कदंबाची पहिली बस आणि आयची एक नवीन बस फुलांनी सजयल्ल्यो। ह्या समयार बरी सेवा दिल्ल्या ड्रायव्हरांक आणि महामंडळाच्या हेर कर्मचाऱ्यांचो भोवमान जालो। तशेंच 38 वर्साच्या कदंबाच्या प्रवासाचेर काडिल्ल्या स्मरणिकेचे प्रकाशन जाले। बस स्टँड जाते मार्गाव म्हापसा वास्को सो दॅट वी हॅव टू कंप्लीट दिस बस स्टँड। रिक्वेस्ट टू यू सर प्लीज हेल्प अस आउट द फाइल। आयज आमची KTC ग्रो जाल्या फ्रॉम 1 बस टू आनी
535 buses. आणि आमचे स्टाफ बी ग्रो जाला. आमचे स्टाफ खूब जाण आहा. 8-10 स्टाफ बी आहा. हांव सगळ्यांना विश करता ते प्लीज कम नेक्स्ट इयर. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. घेऊया एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कळंगूट पुलिशेन बुधवाराक कळंगुटे दर्यावेळे वयल्यान सान पिरायेच्या 3 चलयांक सारवार केल्यात. राती कडेन दर्यावेळेर भोंवपी ह्या चलयांची पिराय 10 ते 13 वर्सां मदीं आसतली असो अदमास आसा. पळयात पुराय बातमी. राती 8 वरांचेर दर्याचेर भोंवतना ह्यो चलयो पुलिशेक मेळ्ळ्यो अशें कळंगुटेचो पुलीस निरीक्षक जिवबा दळवी सांगता. NGOच्या वांगड्यांचे हाजरेत तांचो जबाब नोंदोवन घेतला. तांकां आवय बापूय ना. राती कडेन दर्यावेळेर भोंवप सान पिरायेच्या चलयां खातीर असुरक्षीत. अशा वेळार तांचेर आगळीकय जावपाक शकता अशें PI दळवी सांगता. चायल्ड वेलफेअर कमिटीच्या आदेशा प्रमाण ह्या चलयांक आतां अपना घरांत धाडल्या. कळंगुटेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामुलकर. पर्यटनाचो मोसम सुरू जाला आनी घुवळी वखदां तशेंच चिंदळकेचें प्रमाण वाडपाक लागला. बुधवारा रातचे कोलवा पुलिशेन चिंदळकीचो वेवसाय करपी दोगांक धरले. तशेंच दोगा तरणाच्या चलयांक साल्वार केल्यात. हे विशीं म्हायती मेळटकीर पुलिसांनी कोलवा दर्यावेळेर पाळत दवरली आनी 2 चलयांक शिंदळके खातीर घेवन आयिल्ल्या एजंटाक अटक केली. दोगा चलयांची वैजकी तपासणी करतकीर तांकां मेर्शेच्या अपना घरांत धाडून दिले. काल सांजचे एक सॉंग इन्फॉर्मेशन येयली आमकां की एक दादलो आनी एक बायल 2 चेडवां घेवन कोलवा भितर येतली फ्रॉम बस स्टेशन इन रिव्यू ऑफ गेटिंग कस्टमर्स. अकॉर्डिंगली आमी एक टीम रेडी केली. LPC, LSC, ASI, PSI आनी सिव्हिल फोर्स स्टुडंट टू कोलवा बीच. कोलवा बीचेर वयतकीर आमकां 2 मनीस मेळ्ळे. सॉलिसिटर कस्टमर्स आनी आमी उरयले तांची एकूच नांव आसा अनिता रामदास पिसे. ही बायल मनीस 45 years ओल्ड, रेजिडेंट ऑफ विरार मुंबय. आनी दुसरो आसा आझाद हुसेन खान, रेजिडेंट ऑफ मालबार मारगांव. दोगांनी पण 2 चेडवां सप्लाय करताले. 2 चेडवां आमी रेस्क्यू केल्ले आसा. रेस्क्यू चेडवां केल्ली ती मुंबयची आनी आमी ताका रिमांड घेतलेलो आसा ताका 2 एक्युजान आनी ताका ज्युडिशियल कस्टडी कोलवा घातलेलो आसा. सर तुमचे तो खुबशे प्रॉस्टिट्यूशन तुमी धरले कडेन ही कितल्या केस आसा तुमचे? ही म्हाजी एकदा 3री केस ह्या वर्साक प्रॉस्टिट्यूशनाची आनी हेच्या फुडें आमी आनी केसी करताले. इन्फॉर्मेशन कोण दिता मेळटा जाल्यार. बॉम्बेसान येयल्ली, बॉम्बे विरारसान. तांची डिटेल आसा. वी कॅन नॉट डिस्क्लोज ह्या डिटेल्स फूड. चेडवा ताका रेस्क्यू केले आनी ताका आमी आपल्या घरान दवरल्या प्रोटेक्टीव होमान. तांकां रिमांड घेतला. रिमांड 14 रिमांड घेतला दोगांय. सेक्शन बी कितले? सेक्शन 370A इंटू ब्रॅकेट ऑफ IPC आनी सेक्शन 4, 5, 6, 7 ऑफ इमोरल ट्रॅफिक ॲक्ट 1956. पर्यटन वेवसाय तेजीत येवंक लागला. ताका लागून घुवळी वखदां आनी शिंदळकी वेवसायाचेर नदर दवरपाक खासा पथक नेमला अशें कोलवेचो पुलीस निरीक्षक फिलोमेना कोस्तान सांगलें. आमी कोलवा पुलिसांक एक 2 टीम फॉर्म केल्ली आसा ड्रग्सा केसीक आनी इमोरल ट्रॅफिक आसा प्रॉस्टिट्यूशन केसी धरपा लागून. तितून भितर आमचे PSI आसा, PSI शिवराम, मेलिटो, हरीश आनी आमचे LIB आसा प्लस बीट पुलीस आसा आमचे आनी आमचे 2 LPC आसा. ओन्ली फॉर दीस रिजन एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की आमची टीम रोखडीच फॉर्म जाता आनी वी रश टू द स्पॉट. कोलवेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. अपंगुळां खातीर पार्किंगाची सुवात राखून दवरपाचें मुरगांव नगरपालिकेन थारायला. हाका लागून पालिकेत कामाक येवपी अपंगुळांक थाकाय मेळटली. सरकारी इमारतींनी आणि सरकारी कार्यालयां आशिल्ल्या हेर इमारतींनी अपंगूळ लोकां खातीर वेगळी वाट आनी पार्किंगेची सुविधा आसची अशें परिपत्रक सरकारान काडलां. पूण मुरगांव पालिकेत मात पार्किंगेची सुवात ना हे पालिकेचो मुख्याधिकारी आग्नेल फर्नांडीस मान्य करता. मात अपंगुळां खातीर सकयल वेगळी वाट दवरल्या. आता पार्किंगेची सुवात तयार करपा खातीर पालिका संबंधित खात्याक बरयतली. Government is saying that we are doing the accessible India, but my municipality is not accessible to the persons with disabilities. I have tried my best. Now proposal is pending with the government to have a new this administrative building, and in the administrative building I have seen the plans. There is a this lift for the person with the disabilities. Once the approval is obtained, we will go for a new building. There is a dedicated ramp near the excise department. So I will request RTO to mark it for the persons with disability to park their vehicles. Definitely I will do it. फिजिकल हँडिकॅप जेन्ना एक पाट कावन्सिलर चेअरपर्सन म्युनिसिपालिटी को हिचारलेलें ते हँडिकॅपा पार्किंग ना काय म्हणून
तेन्ना तो म्हणपाक लागलो म्हाका कलेक्टरा सायडीक रॅम्प आनी थिंग तुमकां स्पेशल पार्किंग म्हणून टू व्हिलर. पूण आयज हांव फुडें थिंग वचत जाल्यार तो सेक्युरिटी आतां तुमकां पार्किंग कोण सांगलां तो म्हणटा पार्किंग करपाक जायना आनी म्हाका काडला आनी मुखार पार्किंग करता चल्ले बत्रास कितें डिमांड आहा तुजो? मागीर डिमांड आहा तें पार्किंग आमकां फिजिकल हँडिकॅपाक पार्किंगाक आमकां पार्किंग पयस करून आमच्या चलोवन येवन थिंग आमकां येवपाक जायना. ताका लागून हांव मागता आमच्या थिंगा तरी दवरची. You think buildings like municipality should have disabled parking? डिजेबल पार्किंग आसल्यार बेस्ट आहे. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. ढवळी फोंडे बुधवारा पणसाचो रूख घराचेर पडून घराच्या धन्याक सुमार 80,000 रुपयाचे लुकसाण जाला. ह्या घरामेरेन वचपाक रस्तो ना देखून झाड कातरपा खातीर आयिल्ल्या उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक थंय वचपाकूच मेळूंक ना. घराचो धनी आनंद नाईक सांगता आपत्कालीन स्थितीच्या वेळार तरी घरामेरेन वचपाक सारको रस्तो जाय. आयकात तो कितें म्हणटा ते. 6:45 सुमार हें पणसाचें झाड हांगसर उमटलें. 6:45 झाड जेन्ना उमटलें पळय न्हू तेन्ना हांव हांगसर घरा कडेन नाशिल्लो. घरा कडल्यान म्हाका जेन्ना फोन केलो की झाड पडलें घराचेर, खंयचें पडलें तें म्हाका कांय सांगूना. तेन्ना हांव घरा कडेन येयलो. तेजे नंतर हांवें मागीर सरपंचाक फोन करपाक लायलो. सरपंचान फोन घेतलो. सरपंच म्हणाला आपूण इन्स्पेक्शन हांवें पळयता येवन. हांवें म्हणलें तूं येवन मातसो पळय हांगसर कितें जालें तुमी कितें जालां. ह्या टोटल वयर सगळें छप्पर अर्दें चडशें गेलां. सादारण म्हाका दिसता 400 तरी नळो गेला. तेजे नंतर फायर ब्रिगेड आपयली. फायर ब्रिगेड येवपाक येयले पूण हांगसर रस्तो नाशिल्ल्या कारणान हांगसर आमकां घरा कडेन येवपाक रस्तो नाशिल्ल्या कारणान फायर ब्रिगेडी वयलें तेंगेले ते हे बी कटर बिटर हाडपाकच हांगसर मातसो टायम गेलो. आमकां मातसो तर रस्त्याची सामकी म्हत्वपूर्ण गरज म्हळ्यार रस्त्याची. कितें तर हांगसर घरा कडेन कितें जालें कोणी बरो ना जालो आतां अशें झाड पडलें फायर ब्रिगेडी जर गाडी बारकेल सुद्दां येतलो जायत जाल्यार अत्यंत गरज म्हळ्यार आमकां चड रस्त्याची. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नाईक. दयानंद सोपटे आणि सुभाष शिरोडकर काँग्रेसींतल्यान फुटून भाजपान गेले म्हणून फकत मांद्रे आणि शिरोडेचेच लोक बेजार नात. साश्टीतले लोक बेजार जाल्यात. सत्ते खातीर हापापिल्ल्या लोकांनी परत फोडाफोडीचे राजकारण गोंयांत सुरू केला. ताचो नावेलेच्या लोकांनी निषेध केला. सद्याक नावेलीचो आमदार आसा काँग्रेसीचो लुईज इन्फालेर. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान आता सुवार्थी जाणटेल्यांक कुशीक मारून नव्या उमेदी तरणाट्यांक तिकिटी दिवच्यो अशी मागणी नावेलेच्या 2 नागरिकांनी केल्या. हांव नको बीजेपी कितें गव्हर्मेंट करता कित्याक ते सगळे काँग्रेसाचे मनीसन आपणाक हे घाले. म्हाका दिसता तांकां कोणा कडेन बीजेपी गोंयान बरे लिडर नाय. काँग्रेसा सोड दयानंद सोपटे तो फाटल्या दिसांनी तुमी आयकला आसतो. फाटल्या दिसांनी तो म्हणटालो आय एम द जायंट किलर ऑफ गोवा म्हणून. आपण CM आवडेल म्हणून. तूं आनी थिंगा केसो जिखना हांव जाणा कित्याक थिंगा एक यूथ भुरगो फाटल्या दिसांनी हांवें टीव्हीचेर चोयल्लो की जॉब फेर केल्ले ताणें आनी कितलो लोक आसलो. ते भाशेन हे कोण पॉलिटिक्स बसताय काँग्रेसा बी तेमी तेसल्यान दिवपाक जाय. हे जाणटेल्या चोरां बोरां दिवपाक पडना. असो मनीस आमगे गोंय पिड्याक वताय. सो सगळे मांद्रे भुरगे लोक जाग जाय कित्याक ते जावन आसा स्नेक इन द ग्रास. गोवा फोड येयले थिंग वयतले मागीर थिंगसो मागीर MGP वयतले. हेंगे गॅरंटी ना. आनी हांव मागता हे काँग्रेसाचे प्रेसिडेंट आहाय ते कोण आहाय तें कडेन चड कोण गिरीश चोडणकरा कडेन बरे युथार घाले बरे मिनूत गांव गोंय कितें कोतो तेंक घाले. हे जाणटे बाणटे ते सगळ्यांक भायर उडय. आयज तरी हे यूथ तरी जिखोन येयलोले. आयज गोंयचो गव्हर्मेंट काँग्रेस आसपाचो आनी आख्या गोंयकार फ्लीज आसपाचें. हे फॉर्मेलीन गोंय आसपा न्हू. आनी तेच भाशेन हे फॉर्मेलीन आतां तेणें हेका आतां पेपराचेर बी हेजे बी येयलां एक CM कोताय म्हणून कोणाक विश्वेश राणे. जरी तर विश्वेश राणे CM केले आमी जिते जिते आहाय सगळे मौन वयतले. BJP trying to keep their sinking ship afloat by hook or by crook, irrespective if they need to hire bandits, pirates or thugs. Any individual who has no loyalty will carry the habits forward for his future needs. It's a matter of time that will deal and heal Goa. कित्याक येयलें कित्याक ही परिस्थिती पळोवन
की BJP विंडो शॉपिंग करून भोंवता आमदारांची. टायम आयलो मांद्रेच्या लोकांक आनी शिरोडेच्या लोकांक जाबाब दिवंक की जेन्ना हें इलेक्शन येतलें बाय इलेक्शन तेन्ना तुमी जाबाब दिवचो तुमचे लोकांनी परत. जी पार्टी तुमी निवडून हाडली तीच पार्टी परत निवडून हाडात. कित्याक हो BJPच्या तोंडार एक थापड जातलें व्हडलें. BJP समजता आपले कडेन पयसो आसा म्हणून पयसो दिवन ते विकते घेवन गोंया विकून सोडूंक सोदतात. हें जावंक दिनाकात मोगाट गोंयकार भाव भयणांनो. जे केस आसलेले मनीस काँग्रेसांत आसले ते सगळे BJP गँग मारून गेले. कित्याक BJP खंय पवित्र पार्टी तितून कोण वयता आपण खंय तेगे पातकां भोगसोन वतात. हें जायना जाच्याक गोंयकार भाव भयणांनो. एक जावया आमी मुखार खंयचेच कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं ऑब्जर्वेशनाचेर तुमी कॅन्डिडेट विंचून काडात. लोक विंचून काडात कॅन्डिडेट कसले आमकां एक पार्टी कॅन्डिडेट जाय आनी कॅन्डिडेटाचो क्वॉलिटी एटलिस्ट ऑनेस्टी आनी एक लॉयल्टी एक पार्टीक काम केलेलो मनीस मुडादीकपणानसून तसले मनीस तुमी मुखार काडून हे BJPचे डिसिजनाक तुमी जाबाब दितले म्हणून एकठांय रावन आश्वासन धरून हो उलो म्हज्या मुखार गोंयकार भाव भयणांनो. नाविलेच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. ISLच्या 5व्या सिजना खातीर FC गोवा पंगडान आयतारा तांच्या मास्कोटाचे उक्तावण केले. ISLच्या फाटल्या 2 सिजनांक नाशिल्लो मास्कोटाचो हो गोडदिनो ह्या वर्सा सावन FC गोवाचो अधिकृत मास्कोट म्हणून ग्राउंडार नाचतलो. पंगडांक सपोर्ट करपाक तो गोंयांत आयला. हो उक्तावण सुवाळो आयतारा आयनॉक्स थिएटरा कडेन जालो. ह्या उमेदीच्या सुवाळ्यात FC गोवाचे फॅन्स आनी हेर तेंको दिवपी लोक हाजर आशिल्ले. तशेंच अर्जुन पुरस्कार जैतिवंत ब्रह्मानंद शंकवाळकार आनी भारताचो आदलो खेळगडो डेन्झिल फ्रांकोय हाजर आशिल्ले. गोवा 365 ब्युरो पणजी. आनी इतल्यान ह्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेरूय पळोवपाक मेळटल्यो. ते खेरीज नव्या खबरां खातीर आमच्या फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंटाक फॉलो करात. देव बरें करूं.